आवय सामकी वारो आतां शीं आतां ओके येयलें दिसतालें म्हजे मोगाल बाबा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं कोण सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता पळयतांका ओके आयज हांव आतां येयलां हांव सारकें आमच्या खंय पळय तुमी म्हाका जाल्यार पळय सेंट एन्सलम चर्च येयलां हांवें ओके मीस चलतालें हांव 3 पावलें हिंगा मीस चलतालें म्हणल्यार मागीर रावलें हांव मीस चलता न्हू म्हणल्यार रावलें हांव आनी मीस काबार जालें आतां 4:30 जालीं 4:30 जालें आतां मीस काबार जालां आतां ओके आनी सकाळीं उठलें म्हाका जायना जालें सारकें आयज काल रातीक लेट सुटलें कामाचेर घरा पावता कोत्ता म्हणल्यार देड जालें मागीर न्हिदून जायना सकाळीं उठलें आंग जोड जालें सारकें तशें म्हणल्यार हांव येवची ना म्हूण मागीर उठून च्या पिलें आनी पोतून न्हिदलें भाजी केली कॅबेज हें घालून फ्रेंच बीन बटाटा आनी कॅरट घालून भाजी केल्ली आनी मिक्स आनी ती मागीर पावन घालून च्या पिलें गाडी एज युजल म्हजी आनी भायर सरलें शीं आतां कडकड येता पळय चोडूं जालें भायर धारून चोडूं जालें एसीत घालून हांव ओके आनी हांवें सेंट आमचें एन्सलम चर्च आहा हिंगा सेंट एन्सलम चर्च आहा हिंगा सावथ हॉल हांव हिंगा कित्याक येयलां चड करून जाण तूं हांव पयलेंच येयलें तेन्ना म्हाज्या गांवांत UK शारांत हांव केन्ना गोंयचे भायर सरोना हूंय वचोंक ना कामाक केन्नाच हांव म्हाज्या गोंयान करून पोट भरलां म्हाज्या मामी डॅडीनसून गोंयांत आमचें रावन काम जोडलां आनी अशी आयली आनी कितें जालें पळय हिंगा येयलें तेन्ना हांव गोंयचे भायर फर्स्ट टायम येयलां हिंगा लंडन आनी हांव गोवाच्या अंडर येयलां ओके इंडियन पासपोर्ट म्हाजी होल्डर हांव इंडियन पासपोर्ट होल्डर हांव गोवाचे अंडर गेलां म्हाका फॅमिली विजा मारून येयलां आनी ते भाशेन मागीर हिंगा सेंट एन्सलम चर्च हिंगा आख्खो हिंगा रस्त्यार आख्खो लोक आहलो सारको हिंगा बरो सारको आहलो लोक आख्खो हिंगा फूल ओके हिंगा बरो लोक आहलो आख्खो आतां गेलो काबार जालो म्हणून हांवें व्हिडिओ काडून काडया म्हणलें म्हाजो आतां कित्याक चड करून येयला जावन हिंगा स्वाती रावूं हिंगा रिती चलतालें हिंगा सेंट एन्सलम चर्च रिती चलतालें ओके पळय सेंट एन्सलम चर्च सेंट एन्सलम चर्च ओके सावथ हॉल हिंगा रेतीर चलतालें म्हणटच कितें जालें आतां कोसेसांव येयल्लो कोसेसांव हे ससरान ना आतां ताका सगळीचें सूख फावो जाल्यार पुरो ओके हांव नोको मागीर हिंगा रेतीर कंडक्ट केलो तो मनीस टोकतालो आतां कोसेसांव हाडलो आनी थोडे हें हाली थोडी लोक हाडलो हिंगा काम करपाक हिंगा बस कितें जालें म्हणटो कितें जालें मागीर हिंगा म्हाका ब्रेकाक कोणें म्हणलें हिंगा रेतीरान दिता हेजें सारकें ना म्हूण ओके रेतीरान दिता हेजें सारकें ना म्हूण ब्रेकाक चाये कडेन गेलें आनी ताका जाप केली बाबा तूं म्हाका वखद ना पूण तुका वखना बाय म्हणूंक लागलो पूण हांवें आयकलां म्हणलें तूं गोंया आसतना टॉक दितालो म्हूण ओके स्पीच दितालो म्हूण स्पीच पूण तो केन्ना पळोवंक ना बाबा हांवें म्हाका पळया फोट मान आयज न्हू सामको गूड फ्रायडे ताका लागून चड करून येयलां हांव चड करून म्हाजी ड्रेस घेनासतना येयलां चड करून सांगोंक गे ही खबर ओके हांवें म्हणलें ना बाय आपूण केन्ना नको म्हणलें पळय ना बाय आपूण केन्ना नका हिंगा सारकें सामकाराक पळय हिंगा सारकी इगोची मुकल्यान सारकें पळय हिंगा हे स्वाती इगोची मुकल्या सारको हिंगा ताका दवरलो ताका हांवें ओके हिंगा दवरलो ताका हांवें लायव बाबा लायव मायक करता वय बरो मरे बाबा ओके वय लायव आतां मातशी ओके चल दाखयलें सेंट हय दाखयलें मागीर कितें जालें पळय हिंगा ताका हांवें चाललें बिना रे बाबा देवा कडेन माग म्हाज्या पासत हय देवा कडेन माग म्हाज्या पासत ओके सेंट एन्सलम चर्च ओके हिंगा ताका सारको दवरलो ताका आनी ताका चाललें बाबा म्हणलें तूं रेतीन दिता मरे टोकान दिता मरे म्हणलें तुज्या घरा फॅमिलीक पयलें हाड मरे हिंगा लंडन म्हणलें हांवें ओके ही आतां खबर न्हू म्हाका दिसा न्हू 12 वर्सां पयलीं काय म्हण 12 वर्सां खबर आसली पयलीं 10-12 वर्सां खबर आसली बरो हांव फोट ना आनी आयज गूड फ्रायडे हांव केन्ना फोट मारपाक ना आयचो दिसाक मागीर ताका सांगलें हांवें बाबा तूं हिंगा रावन टोकता मरे व्हडलो देवाचें सांगता मरे म्हणलें ताका देवाचें व्हडलें सांगता मरे म्हणलें तुजे पयलीं फॅमिलीक आपय मार मरे म्हणलें हिंगा आनी मागीर शापास सांग आपूण हांव सुदाल कोत्ता काय म्हणूंक लागलो हिंगा येवन ओके हय आरे तूं रितीरान दिता म्हणटा सांग तुका सांगचें पडलें न्हू बाबा म्हणलें आपूण हिंगा आपण सुदाल कोत्ता काय म्हणूंक लागलो सुदाल कोत्ता आपणाक सुदाल कोत्ता हिंगा येवन आपण सुदाल कोत्ता म्हणलें हालो बाय ओके विल्मा बाय व्हिडिओ काडटा आमी ओके मागीर आयक कामां वयता घरा वयता बाय सगळीं मी सुटलें न्हू वयता घरा सगळीं
हॅलो मागीर तुका आपण हे सुद्दां कोत्ता काय म्हणलें आपणाक तूं हांवें म्हणलें आपय बरे भशेन सांगता म्हणलें तुजी पाय म्हाजी फ्रेंड म्हणलें म्हण ताका हाड म्हणलें हिंगा पयलें गोंयान हिका हाड हिंगा लंडन आनी मागीर तूं देवाच्या शापात सांग म्हणलें हिंगा मागीर तेणें हाडलें हांव बायलेक हाडलें ना पयलें भुरग्यांक हाडली आनी बायलेकूय हाडलें ओके बायलेक पयलीं भुरग्यांक हाडलें आनी मागीर बायलेक हाडली आसूं हांवें उतरां हाडलीं तेजी आतां तें चेडूं म्हाका शापत सांगता कितें व्हडलें शापत सांगता म्हाका तें म्हाका कांय नाका गो बाय तुमी स्वता तुमी कोत्तली ओके म्हाका कांय नाका तुमचें म्हाका शी आयली बरी शी आयली म्हाका जॅकेट बिकेट कांय घालूंक ना न्हय आं तो म्हाका भोगो म्हाका फोन करून गाय सांगता तूं आपणाक इस्ताद केलें गो आपणाक इस्ताद केलें फोरें हांव तुजें डॅडीक ओको नोको आहलें हिंगा ताका फ्रेंडशीप म्हाजी तो टॉक दितालो खंय थिंगा पूण हांव टॉक दिवपाक आयकपाक हांव नासलें कित्याक हांव म्हाजी बिजी आसतालें म्हाज्या कामान बिजी आसतालें हांव कळ्ळें न्हू आनी बाबा हांव जिवितान फोट मारून येवंक ना आमी आनी आयज गूड फ्रायडे हो पवित्र वीक हो पवित्र सातोळ्ळो होली वीक हो आख्खोय पवित्र सातोळ्ळो हांवें रोजार केलां ओके कळ्ळें न्हू आनी काल पांय धुयले पांय धुवपाक जेजून पांय धुयले जेजून लोकांचे तुका म्हाजे पांय धुय म्हूण ना म्हाजे खातीर म्हाका दियाय म्हूण मागता हांव तुमचे कडेन कळ्ळें न्हू आनी ती वाट येयला तुजो बर्थडे कोत केल्लो व्हडलो हॉलान आनी म्हाजी मामी दिसा मेल्ली आयज म्हाज्या मामीक मोरो दोन जातली जुनान तुमी बर्थडे केलो मग ग्रँड सारको तुमी बर्थडे करो नाल्यार हड्डे करा कितें करा म्हाका पडोंक ना गो पूण हांव म्हणटा तुमकां तुमी व्हडलीं भाशणां दिनाकाय कळ्ळें न्हू म्हाका रेज हांव तुमकां तुमी खरें तें म्हाजे पाहिजे भुरगीं न्हू म्हाका आपोयाय बील कराय वरात कराय आपोयाय कित्याक फोटो मारूंक जाय गो तुमकां आनी तूं तें सांगता तें लिब्राम्या ते कडेन हाडल्यार सांगता म्हाका की घराक पयशे दिल्ले म्हणून घराक जूट दिलो म्हणून देवाक भियोन सांग आयज गूड फ्रायडे तुमकां आनी खबर आसा सांगतलो तुमकां मागीर तुमी घर तुमकां हांवें मजुरान दिला तुका हांवें घर पेपरान तुका दिलें पेपरान तुका दिलें तुजेर हांव हातां चुरींचो आयला तुजो हांवें न्हू तुजे पयशे सारके एक पयशे मेळूंक ना म्हाका तुजो बाय आयज बाय हाडून दिता हिंगा मातशें नांव रॉंग थिंगा मातशें नांव रॉंग बाय बाट इंकता हे बाटाचें मातशें जायना तें नांव येस रॉंग आनी ते बाट इंकतार मातशें पळय इंकले कोता म्हणटाले मग म्हाजी पेपरां म्हाजी आनी 10 वर्सां पयलीं चेडो येयलो म्हाजो मगो तेंचे चेड्याक सांगलें मग म्हाज्या मामान दोयल करनी केल्या आदी क्रिस्तांव कशें करतालें आदी क्रिस्तांवान एकामेकाचें भांगर घातलें पेशें घातलें आनी गेलीं सोबयलीं हेच सोबयलीं इस्टर बिस्टर सोबयलो डान्सा बिसा गेलीं ते भाशेन म्हाका जुरान दिवंक ना तुका घरा हांवें म्हाजें तुका पेपरान दिलीं तुका हांवें पेपरां तुवें एक पयसो हारी करूं ना थिंगा बँकान थिंगा भाडोत रावलो कितलो जीव तुजो आनी एज गूड फ्रायडे हांव येयलां सारकें हिंगा जेजू कडेन रोडन मागतलो तुजे बसत आनी दोन लोक म्हणटाय म्हाका बाय तुवें म्हण रोडटा रातचें जेजू कडेन उलयता रोडटा हांव म्हाजी पळय ते रिजल्ट रावा मातशी रावा एक खबर सांगता तुमकां हांव हिंगा हाती खबर बॅग घाललेलें हें रा एक तुमकां खबर सांगतलें म्हाज्या जिविताची हांव काणी आयज हांव गूड फ्रायडे सारकें येयलां सारकें येयलां हिंगा धरूंकूय मेवनाका हांवें मेवना दुसऱ्यांक फोटो घेयना काय नागोय ना काय हें पळय रोजारियो दे बेनावली न्हू कांतार म्हणलें पयशे म्हाजे पळय रोजारियो दे बेनावली न्हू कांतार म्हणलें खरें भावार्थाची फकाणां करिनाका खरें भावार्थाची फकाणां करिनाका कोन्नाका खरें भावार्थाची फकाणां कोन्नाका ओके आनी थिंगा तेणें बरें करून सांगलें देव सगळें पळयता आनी देव मागतल्यांक दिता आनी देव गरजेक तांकां पावता चुकलोल्यांक बक्षिताय कळ्ळें न्हू चुकलोल्यांक सो तें रुजार दे बेनावली कांतार जालें आनी रुजार दे बेनावली म्हाजो फेवरेट सिंगर ओके तेजी कांतरां सगळीं आयकता हांव आनी तेणें भावार्थान पावस येता पळय आनी आयज दिसूय बरो न्हू वतना आयज दिसूय बरो मोरबोटी आयज दीस सारको व्हडलो